Go Airlines-च्या GOR 407 या गोय बोमे फ्लायटीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. गोयच्या अनुभवाची ही वाट आमी एका वरान पुराय करतली आनी सांजेच्या 7 वरांचेर विमान बोमे देंवतलें. आयच्या आमच्या पायलटांक 3000 वरांचो विमान चलोवपाचो अणभव आसा आनी आमी अशा पायलटांक वेचून हाडल्यात कित्याक तर आयज आमचें जिवीत तांच्या हातांत आसा. मागीर ज्यांच्या हातांत आमचो फुडार आसा अशा राजकारण्याक आमी वेचून हाडपाक नाका. तर आयज ह्या फ्लायटीन एक संकल्प करूया. जश्यो आमी जिणेंतल्यो सगळ्यो गोश्टी वेचून काडटात तशे आपले राजकर्ते वेचून काडूया. तर आतां रोखडेंच विमान टेक ऑफ करतले. सगळ्यांनी आपआपले सीट बेल्ट घट बांदचे आनी लक्षांत धरात, एका मतान जावं शकता जीत किंवा हार, म्हणून वचपाक देऊ नाकात तुमचे मत बेजार. तर सुशेगाद तेकून बसात, एन्जॉय युअर फ्लायट. मोगाचो देव बरें करूं.